नमस्कार, आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास. दक्षिण गोवा लोकसभा मतदारसंघ काबीज करण्यासाठी भाजप आणि काँग्रेसनं सर्व शक्ती पणाला लावली आहे. मात्र मतदारांचा कौल कुणाला असेल हे निवडणूक निकालानंतर स्पष्ट होणार आहे. घेऊया एक आढावा. माझे नाव विशाल देसाई अँड आय एम द सपोर्टर ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आयज आम्ही आता सध्या येसानी इलेक्शनाचो फेवर चलता आणि तुम्ही पळयता सध्या गोंयांत कितें चल्लां तें. आमी गोंयांत गेली एक 40-50 वर्सां जालीं नॅशनल पार्टी आमच्या गोंयांत येयल्यो. पयलीं आमचे रिजनल फोर्स आसलेले आनी मागीर नॅशनल पार्टी येयल्यो. पयलीं काँग्रेस येयली, काँग्रेसीन आमचें राज्य केलें एक 40 वर्सां. तेजे नंतर काँग्रेसीक विटून आमी गोंयकारांनी बीजेपी काडली. सो आज जर आमी पळोवपाक गेले, ओवरऑल पळोवपाक गेले जाल्यार ह्या दोनूय नॅशनल पार्टीक आमकां गोंयकाराक आमचे गोवन सॉयल प्रोटेक्ट करपा खातीर, गोवा लँड प्रोटेक्ट करपा खातीर जाल्यार कांयच केलें ना. अशें दिसता की जायतीं वर्सां जालीं, खूब वर्सां जालीं की बीजेपी सरकार आपले राज्य चलयता, राजकारण करता. डबल ट्रॅक, कोल्स आणि सगळें कितें लोकांक सांगपा नाका, सगळ्यांक दिश्टी पडटा की बीजेपी सरकारान सगळें पाड घातिल्लें आसा. सो आमकां नाका हो बीजेपी सरकार परत नाका. जेन्ना काँग्रेस सरकार सत्तेन आशिल्ली तेन्ना काँग्रेस सरकारान खूब कितें तरी केल्लें. मोदी सरकारान आमकां रेशन ओन दिला आसा, सगळ्या लोकांक मेळटा. सिलिंडर दिले आसा आनी घर बांदपा दिल्या आनी सगळ्यांक हेल्प करता. सगळ्या बायलांक सेल्फ हेल्प ग्रुपा अंडर आमकां स्कीम दिली आसा. आमकां एकदां मेळ्ळे आसा आमकां सेल्फ हेल्प ग्रुपाक ते 15,000 बी मेळ्ळे आसा. आमकां हेल्प केल्लो आसा सरान आमकां. तशेंच आमकां हेजे फुडें बी तशेंच सरान हेल्प करपा जाय. आमची पसंती एक लागून ती एक रावली काय आसा. तेजे विशयीची आमी खूब हें आहा पल्लवी विशयीची आमगे सगळ्यां हें आहा. बरें तर आमची तर कितें तर काम केलां, कोणी केलां, बीजेपी सरकारान काम केलें कितें आमकां घराक जावं कित्याक कोणाक हेंकां सगळ्यांक हेल्प केले कडेन आहा. बायलांक केलें पयशे मेळटा 1,500 आनी आमकां जाणटेल्यांक बी 2,000 मेळटा कितें आनी सगळें आमकां हे बरें आहा. आयज आमकां लोकसभेक आमकां महिला दिल्ली आसा. बाय पल्लवी डेंपे ही आमकां कॅन्डिडेट दिल्ली आसा. ती आमकां इतली अशें बायलांक आमकां खूब उमेद जाली. आमी तिचे खातीर बायलो खूब फुडें सरतल्यो आनी आमच्या सरकारान आमच्या बायलांक भुरग्यांक भरपूर स्कीम दिल्ली आसा. खूब जाण आसा महिला, पूण आमकां महिला सगळ्यांचो एकमेकाचो आमकां सपोर्ट बरो आसा. अशें कोणी आमी एकमेकाक फोन केलो तशें हांव पावना अशें म्हणना, पूण हांव पावता तेन्ना येता गो अशें म्हणटा आमी. आनी ह्या खातीर आमकां काणकोणाक आनीक दोनी सायडीन आमकां बीजेपीचें सीट आमकां मोदी हाडपा खातीर भरपूर गरजेचें आसा. आज आमकां एक गरज आसा जो रिजनल फोर्स जो आमचो आसा गोंयांत तो मुखार व्हरपाची. आनी प्रत्येक गोंयकारान चिंतपाची गरज आसा बाबा गोंयकारांक आमकां कितें जाय. गोंयकार इकॉनॉमिकल सेक्शन जर गोंयकार जर मुखार पावतलो जाल्यार कशें जातलें तेजेर आमी विचार करपाची गरज आसा. आनी आमी जेन्ना लोकां फुड्यान वयता तेन्ना आमकां लोक हेंच सांगता आमकां काँग्रेसीन आनी बीजेपीन कितें दिलें. आणि आयज आमचो राहुल गांधी परत फुडें सरलो आसा. गोल्डन हार्ट राहुल गांधी फुडें सरिल्लो आसा. सो आमकां दिसता सगळ्यांक, म्हणजे सगळ्यांक दिसता अशें सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय आनी ह्या बीजेपी सरकाराक खुर्चे वेल्यान उडोवपाचो. बीजेपी सरकार म्हटल्यार हो एक सारको विशारी कांटो आसा. सो तो एक फावटी लागलो म्हणटकीर मनशाचो विकार हो वाडत रावता. ताका लागून आमकां बीजेपी सरकार नाका. जे निवडणूक आसा त्यातून त्याने 33% महिला खातीर आरक्षण दिल्ले आसा. ती आमच्या उदरगती खातीर बरी गोष्ट आसा. आणि त्याच्याच बरोबर आमची ह्या दक्षिण गोव्याक ह्या खेपेक दिल्ली कॅन्डिडेट आमकां बरी योग्य आसा. कारण ती एक वेल एज्युकेटेड बायल मनीस आसा आणि त्याच्याच बरोबर ती समाजकारणान वावरिल्ली मनीस आसा आणि समाजा बरोबर भरपूर तिने काम केल्लें आसा, सामाजिक काम. तशेंच इंडस्ट्रीज त्यातून सुद्धा तिका माहिती भरपूर आसा. आणि त्याच्याच बरोबर बायलांचे आणि लहान भुरग्यांचे आणि त्यांचे सगळ्यांचे प्रॉब्लेम्स तिका खबर आसात. पल्लवी मॅडम आमगेली कॅन्डिडेट, ती एक बायल मनीस. मोदी सरकारान तिका निवडून हाडपा लागून कॅन्डिडेट उबी केला. आमगे सगळी बायलो हांगा खुशेन तिका निवडून हाडटली. ती एक बायल मनीस फुडें सरून कितें करतली आमकां आशा आसा. एकठांय जालें फक्त कॅप्टन विराट सपोर्ट करपाक. आज विराट असो आमकां कॅन्डिडेट केन्ना मेळ्ळो ना आनी सगळे सावथ गोवा तो जिखता 1 लाख वयर मतान जिखता तो.
सो प्रत्येक गोंयकार आज उठलेलो आसा आनी प्रत्येक गोंयकार आज म्हणटा की आमकां कितें तरी गोंयाक मोठी चेंज जाय आनी ती म्हणल्यार आमची रिजनल फोर्स. कित्याक गोंयचो आवाज आमच्या पार्लमेंटाक पावोन, कित्याक गोंयांत जें कितें जाता, गोंयांत जें कितें डिस्ट्रक्शन जाता तेजो आवाज कोणूच पार्लमेंटाक वचून काडना. तुम्ही अजून जर पळयलां आसतलें काँग्रेसीके पळयलां आनी बीजेपीके पळयलां, खंयची गोंयची प्रॉब्लम आसा पळय ती थंय डिस्कशन जायना. आनीक आज तुम सगळ्यान चोयलां आसतलें गोंयांत कितें चलत तें. थिंगा फोडशा प्रॉब्लम आहा, IIT प्रॉब्लम आहा, ते नाक मुटाय पूण ते हाडटलेच. तर आम्ही बायलां मुखार सरता, तिका जाता तितलो आमचो सहकार दिवपाक. आनीक अशें ना की ताचो कांयच ह्या आमच्या सोशल हितून ताचो कांयच हें ना, तेंको ना, अशें कांयच ना. ती एक एड्युकेशनिस्ट जावन आसा, सोशल हेचेरूय ती भरपूर तिणी काम केल्लें आसा, भरपूर कॉलेजीस ती चलयतात, स्कुलां ती चलयतात. तर ही महिला जर निवडून आयली जाल्यार आमकां महिलेक भरपूर आदार जातलो आनी आमकां केन्नाय तिचे मुखार वचून आमच्योय गरजो तिचे मुखार दवरपाक आनी ती आमच्यो गरजो मुखार गव्हर्मेंटा मुखार दवरून आमकांय भरपूर सहकार जातलो. तिका लागून आमी फूल सपोर्टान तिचे मुखार तिचे वी आर देर टू सपोर्ट हर. हॅलो, हांव आरजी सपोर्टर आनी मुगे नांव फेलिक्स पिंटो. म्हाका आजची मुगे फेवरेट पार्टी कित्याक काय म्हळ्यार आमगे गोंयांत कांयच म्हळ्यार आतां नॅशनल पार्टी जाल्ले. आमगे उठ्ठ सुट्ट म्हणटा काँग्रेस आनी बीजेपी. काँग्रेस आनी बीजेपी वाय नॉट दॅट शूड बी आज आरजी फॅक्टर म्हणजे आमगे रिजनल पार्टी इन्वॉल्वड इन द लोकसभा. कित्याक नाका आमी वी हॅव द रायट टू बी इन द इलेक्शन फ्रे. आनी आय कॅनॉट अंडरस्टँड लोकांगे एक एक पाट मेंटलिटी कितें जाता ती ते आमी स्वता दिन चोयल न्हू. आनी वॉट हॅव वी अचीव एवरी टायम आमी चोयलां काँग्रेस जिकोता आनी त्या पार्टीन बीजेपी वयता. सो इज देर एनी वॅल्यू फॉर दॅट? तेजी कांयच अर्थ उरलो ना ते आमगे नॅशनल पार्टीचो. सो आमकां आतां आमगे आनी वी आर देर इन द ऑन द ग्राउंड. सो वाय नॉट वी शूड फायट द लोकसभा इलेक्शन. पल्लवी थिपे एक सुशिक्षित उच्च शिक्षित आणि सामाजिक जाण आशिल्ल्या घराण्यांतली. तांच्या घराण्याक दानत आसा, दातृत्व आसा. अनेक विद्यार्थी तांच्या घरांक शिकून मोठे स्थानमानाचे पदार पाविल्ले आसात आणि तांकां आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन उमेदवारी दिन आमच्या नारी शक्तीचो सन्मान केला हे म्हाका अभिमानान सांगचेशें दिसता. या देवी सर्वभूतेषु नारी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः. ती चडांत चड मतान जिखून येतली हो म्हाका आत्मविश्वास आसा.